Like, subscribe, and get notified. Dr. Jayanti Naik works with the folklore section of the Goa Konkani Akademi, the aim of which is to conserve and preserve the rich folklore of Goa. Her work includes Ratha Tujeo Ghudiyo, Kana Khunti Nari, Tloy Ukhalli Keliani, Manalim Gitam, Pednecho Dosro, and Lokbimb. Naik has written 16 books on folklore. On Konkani Language Day 4th February, she shared her views on Konkani and its future in an exclusive interview with Herald TV. आज 4 फेब्रुवारी 1987 राजभास कायदो पास जालो, म्हणजे गोंयची राजभास कायदो पास जालो. ह्या गजालीक आतां 39 वर्सां पूर्ण जातात. पूण पळोवंक गेल्यार फावो त्या पद्दतीन ह्या कायद्याचें इम्प्लिमेंटेशन जावना. आमकां सगळ्यांक खबर आसा, सुरवातेची 20-22 वर्सां ह्या हातूंत कांयच स्टेप घेतले नाशिल्ले. आतां ल्हव ल्हव मातशी जागृताय जावंक लागल्या आनी कांय प्रमाणांत सरकारी पावंड्याचेर राजभास कायदो इम्प्लिमेंट करपा संबंदान पावलां उखलप जातात. गोंयचेर न्ही, गोंयचे जर इतिहास जर पळयत, ते इतिहासीक कारणाक लागून गोंय तशें बाकीच्या राज्या परस वेगळें. बाकीच्या राज्यांक जशी आपल्या भाशेची जितली ओड आसा तितली आमच्या सर्वसामान्यांक खूब कमी आसा. कारण आमचो वाडो जो आसा तो चडसो विदेशा कडेन, म्हणजे आमचो जो समाजाचो एक घटक आसा तो विदेशी संस्कृताय आनी विदेशी भाशे कडेन चड आकर्शीत आसा. पूण कोंकणी ही गोंयची लोकभास. गांवगिऱ्या वाठारांत धरून सामान्य मेरेन ही भास उलयतात. ह्या भाशेक फावो तो दर्जो राजभास मेळिल्ल्यान, म्हणजे राजभास कायदो पास जाल्ल्यान आमी मेळोवन दिल्लो आसा, पूण प्रत्यक्षान मात तिका तितको मान आजुनूय मेळिल्लो ना, ज्या हातूंतल्यान आतां थोडेशे प्रयत्न चल्ल्यात, जे हांवें म्हणजे सांगिल्ले आसा. आतां आमचो जो तरणाटो, जो कांय कारणाक लागून आयचो जो तरणाटो आसा तो सुद्दां कोंकणी भाशे कडल्यान खूब पयस आसा आनी इंग्लिशी कडेन ताजो वाडो खूब आसा. ह्या भुरग्यांक आज आमी पटोवन दिवपाची गरज आसा. म्हणजे आतां आमी पटयतली तरी कितकी, तांकां खरें गरज पडपाची गरज आसा. जे इम्प्लिमेंटेशन केल्यार, पूर्ण इम्प्लिमेंटेशन जर जालें जाल्यार तांकां म्हणजे तांकां आनी दुसरें ऑप्शन हाडचें ना, जे कोंकणी तांकां कंपल्सरी सक्तीन शिकचें पडटलें. आज सरकारी पावंड्याचेर जे सरकारी नोकरे खातीर जी कोंकणी भाशेची जी सक्ती केल्ली आसा ती खूब बरी गजाल आसा, जातल्यान हांकां कोंकणीची गरज भासतली. आमचो सर्वसामान्य जो पालक वर्ग आसा ताका दिसता कोंकणीन कितें आसा, म्हणजे उलोवनी दाखयतात कोंकणी कितें, कोंकणी ना. खंयच जेन्ना ऑप्शन ना तेन्ना मागीर कोंकणी कडेन वचप, कोंकणी शिकप, कोंकणी पोस्ट ग्रॅज्युएशन करप जावं ग्रॅज्युएशन करप, अशे तरेची एक मेंटालिटी आसा. ती मेंटालिटी बदलपाची गरज आसा आनी एक्चुअल तुवें आपली भाशा, आपली मायभास, आपली लोकभास आनी जी गोंयची राजभास आसा ती कोंकणी शिकून कितें फायदो आसा हांची तांकां जो पर्यंत जाणीव जावची ना तो पर्यंत कोंकणीचें प्रत्यक्ष इम्प्लिमेंटेशन जें आसा, म्हणजे सरकारान इम्प्लिमेंटेशन केलें पूण वेव्हारान जे लोक कोंकणी कडेन वतले ते जावंक पावचे ना आनी हें जावपाची एक गरज आसा. आज तशें पळोवंक गेल्यार कोंकणींतल्यान खूब साहित्य निर्मिणी जाता, खूब पुरस्कार मेळटात. म्हणजे खूब वेगवेगळ्या पुरस्कारची निर्मिती जाल्ली आसा. तशें पळोवंक गेल्यार हेंय एक नवे पिळगे खातीर एक आकर्शण आसा. शेवटी कितें आसा, नवे यूथ जो आसा तो आपलो फुडार पळयता. जितले ह्या म्हणजे जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज कोंकणीक धरून ज्यो तयार जातल्यो तितको नवो जो यूथ आसा तो ह्या हाचे कडेन वळटलो अशें म्हजें स्वताचें मत आसा. तांकां वेगवेगळी जी दारां जी आसात ती दारां आमी उगडी करून दिवपाक जाय, जातल्यान त्या दारांतल्यान आमचो नवो जो यूथ आसा, नवे जे युवक आसात ते कोंकणी कडेन येतले. आनी ही जबाबदारी थोडीशी ज्यो कोंकणी खातीर काम करपी ज्यो संस्था आसात आनी कोंकणीचे जे आमी म्हणटात जे लिडर म्हणया, जे मानीस आसात, जांकां एक विजन आसा, तांणी तांकां दाखोवपाची गरज आसा. आयच्या ह्या दिसाच्या म्हणजे राजभास दिसाच्या हातूंतल्यान धरून हांव अपेक्षा करतां की कोंकणीच्या नव्या युवकांचो एक लोंढो कोंकणी कडेन येतलो, व्हडलो हुंवार कसो येतलो आनी कोंकणी आमची ह्या भुंयेचेर फुलतली, फळटली आनीक भरभराटीक पावतली.
हें राज्य गोंय राज्य पूर्णपणान कोंकणी मनशाचें जातलें आनी त्या नदरेन कोंकणी संस्कृताय आनी कोंकणी अस्मितायेची राखण जातली अशी अपेक्षा करता.